देव बरी सांज दिवं तुमकां सगळ्यांक. कृष्णा, तुका आयज हांव विचारूंक सोदतां, हिंगा तुवें JCB घालून हो रस्तो साफ केलाय, तुज्या मदीन कितें येयलें आनी कशें कितें करून मातशी 2 उतरां म्हाका सांगशात. एक्चुअली अशें आहा, ह्या गांवांत आमी ह्या वाड्यान आमी नानाचे व्हड जाले. नानाचे व्हड जाले म्हटल्यार आतां अप्रॉक्सिमेटली पळोवंक जाल्यार आय एम 41 years old. ह्या ल्हानपणासून आनी हे एजी प्रमाणे पळोवंक जाल्या हो जो शार्प टर्न आसा हांगासर जायते एक्सिडेंटल केस जाल्या, पूण हेजेर कोणेन लक्ष घालूंक ना. वॉर्ड मेंबर आमी निवडून हाडटा कित्या खातीर, कित्या पासत तर गांवची उदरगत जावपा खातीर. गांवचे जे कितें रस्ते आसा जावं नालाज आसा हें तें पळोवपा खातीर आमी एक वॉर्ड मेंबर निवडून हाडटा. हे गांवकार मेळोन आमी वॉर्ड मेंबर निवडून हाडटा जाल्यार हें काम तेंचें आसता. आमी पार्टी करता, पयशे हजारीन मोडटा, टेबलाचेर बसता, फ्रेंड्सां बरी ड्रिंक्स करता आनी कितें करता ते पयशे हजारांनी मोडटा. पूण असलीं कामां जेन्ना आमी वॉर्ड मेंबर म्हणून कोणाक निवडून हाडटा हें काम तेंचें आसता. सो आयज स्टेप घेवपाचें कारण कित्या खातीर, कित्या पासत जाल्यार हें खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसलेली. कित्याक हांगासर जायते एक्सिडेंटल केस जाल्लेले आसा. हो इतलो शार्प टर्न आसा की कितेंय जावंक शकता आसलें. हांगा जायते लोक पडले हांगासर. हे जे SS इतलें आसा पळय व्हडलें काम कांयच न्हू, तें कंट्रोल करपाक जाय. आयज जें कितें हांवें केलां पळय तें लोकांच्या हिता खातीर केलां, भलायके खातीर केलां आनी तेंचे एक्सिडेंटल खंय तरी केसीस कमी जातले म्हण हांवें वाडेकारांक मेळोन हांवें केलां. हें कळ्ळें तुका. देव बरें तुका कृष्णा. आनी क्वेश्चन नासले. देव बरी सांज दिवं तुमकां सगळ्यांक. कृष्णा, तुका आयज हांव विचारूंक सोदतां, हिंगा तुवें JCB घालून हो रस्तो साफ केलाय, तुज्या मदीन कितें येयलें आनी कशें कितें करून मातशी 2 उतरां म्हाका सांगशात. एक्चुअली अशें आहा, ह्या गांवांत आमी ह्या वाड्यान आमी नानाचे व्हड जाले म्हटल्यार आतां अप्रॉक्सिमेटली पळोवंक जाल्यार आय एम 41 years old. ह्या ल्हानपणासून आनी हे एजी प्रमाणे पळोवंक जाल्या हो जो शार्प टर्न आसा हांगासर जायते एक्सिडेंटल केस जाल्या, पूण हेजेर कोणेन लक्ष घालूंक ना. वॉर्ड मेंबर आमी निवडून हाडटा कित्या खातीर, कित्या पासत तर गांवची उदरगत जावपा खातीर. गांवचे जे कितें रस्ते आसा जावं नालाज आसा हें तें पळोवपा खातीर आमी एक वॉर्ड मेंबर निवडून हाडटा. हे गांवकार मेळोन आमी वॉर्ड मेंबर निवडून हाडटा जाल्यार हें काम तेंचें आसता. आमी पार्टी करता.